कलाकाराची भेट हे कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार. आमी सगळीं सोशल सायटीचेर आसात चॅक कोत्ताच लायक फेसबूक, इंस्टाग्राम आनीक यूट्यूब. हाचेर आमकां जायते विडियोज, कॉमेडी विडियोज दिसती पडटात. आयज आमचे हे कलाकाराचे भेटेक जो आयलोलो आसा ताका तुमी विडियोजान जायतोच पळयला आसतलो. ताचे विडियोज पळोवन तुमी जायतींच हांसल्यांत बा आसतलीं. तर ताचे वयर आमी आनी थोडेशे जाणा जावन घेवया. येवकार दिवया बाब वॉल्टर रिबेलो. एक ग्लास दे रे. मुझ फोकाण कोता उशीर वसूया रे. आं तू उशीर वसूया रे. त्या बाप्पान लेला ऊस. त्या बापान लायला ऊस. बापान लायला ऊस. ना मुगे बाप्पा लायला. सॉरी नाका नाका उशीरच नाका. पोतेंगलो सोयरे आसतलो. प्रिजमा सँडविच जाई. ओय जाई. जाल्यार वेड्यार सांग. बड़ा हरामी हो बेटा. प्रिजमा क्रॉकेट जाय. नाका. नाक जाल्यार हांव आतां. बाब वॉल्टर, ही आमचे कार्यावळीन तुका माये मोगाचो येवकार. वॉल्टर, तुका जायतेच कॉमेडी रिल्सान विडियोजान आमी पळयला. तरी आसतना तुजे वयर थोडीशी वळख आमकां करून दिवशी. ओके. म्हजें नांव वॉल्टर रिबेलो. हांव केपें आंबावले रावतां आनी मुगे फॅमिली, मुगे मामू म्हळ्यार मुगे माय, पॉप्स, अंकल, मुगे भावा, भावा बायल आनी तेगे बाय धाकटें. डॅडीचे इंट्रोडक्शन बरें केलां. पॉप्स. पॉप्स तेका पॉप्स म्हळ्यार सगळे वळखता. तो मुगे विडियो बी आसोता सो सगळे. ओके. घरांत तियात्रीस बा कोण आसा? तियात्रीस ना. कोण ना? तशें कोण कोण ना. पयलीं कोण नाय पूण हांव एकटो. तर हो कॉमेडी करपाचो सगळो गूण कसो आयलो तर तुका? कारण पयलीं म्हणल्याचे आसका आसतना म्हाका असो खबर ना हांव एक्टींग करता म्हणजे कॉमेडी करता म्हणून. कितें जालें आमी केसो भायर आसलीं आनी कोण सर येयलो आनी म्हणपाक लागलो तुमकां कितें एक प्ले अशें कोराय म्हूण, कितें अशें कोराय म्हूण. आनी हांव मातशें शाय असो आनी हांव भितालो पळय. आतां तेणें अमके ग्रूप केले 4 जाणांचे आनी 15 कितें आहलो ते एक कोण ग्रूप. आनी सगळ्यांक टर्न जालो आनी आतां आमगे टर्न येयलो आनी तो म्हणपाक लागलो कोण आहा तो मातशें कोण बरो हुशार आहा तो म्हणपाक लागलो तूं पिश्यां रोल कर म्हूण. पिश्यां रोल कोण हांव भिलो. म्हाका तें पिशें म्हळ्यार मागीर कोकडे पायस जालो. मागीर कितें खबर ना कितें जालें तें. आनी तो आपूण दोतोर जातूय आनी 2 जाणां आहाय ते म्हाका सांबाळपा येता पिशें कितें कोन्न तो. आनी टर्न येयलो आनी म्हाका तें एक्टींग आमी कांयच खबर ना. हांव तियात्र चोयतालो पयलीं. म्हाका मामू म्हाका तियात्र वताली चोवपा वताली सो हांव पूण म्हाका एक्टींग करूं जाता तें म्हाका खबर नासली. मागीर मुगे टर्न येयलो आनी म्हाका तेणें पूश केलें खबर ना. हांव वचना आहलो. म्हाका स्टेजी मुखार वचना आहलो. ताणें दुखोवलो म्हाका. दुखोवन खबर ना म्हाका कितें जालें तें. हांव तें पिश्यां हितू भितर घुस्पलो आनी सामकें मुगे तें कॉमेडी टायप जालें तें मुगे हें करप तें. आनी सगळे लोक कोण आहलो ते भुरगे ते म्हाका चोवपाक अशें उरले आनी हांसपा लागले. जो तो मुगे कॅरेक्टर केलो तो हांवें तो हितू बरो जालो आनी सगळ्यांनी तो मानलो. आनी सरीन म्हणपाक लागलो हात दिवपाक लागलो तूं बरो कोत मरे खूंय आलो गांवूय तूं. मागीर हांवें म्हळें होगो तरी तेदो होगो रावलो ना. तेदो म्हाका मागीर कळोन येयलें सराक सांगचें जाय आसलें आपूण खंय आसलो तो आपणाकूच खबर ना. तेदो ना होगो अशें कितें सांगलें ओके अशें करून कोत्तालो. मागीर म्हाका कळोन येयलें ओके म्हाका कितें आहा टॅलंट आहा. सो हांव वर्सा फॅमिली डे कितें जाता तेदोन तेमी हांव प्रोग्राम करपा लागलो कॉमेडीचे पार्टिसिपेट. उमेद आयली एक्टींग करपाची. तेदो म्हाका कळ्ळें हांव कोतें अशें म्हूण. म्हाका कितें तरी आहा अशें म्हूण. पूण म्हाका कांय खबर ना हांव कितें कोता. फकत चोयतालो हांव ओके दुसऱ्यांक ऑब्जर्व कोत्तालो अशें करून जायत. तेन्ना सावन तुका गमलें एक्टींग करूंक जाता आपणाच्यान. हय. सो सिरियस रोल करूंक जाता अशें दिसलेलें तुका त्या टायमार कॉमेडी करतलो अशें? त्या टायमार म्हाका कांय खबर ना कांय खबर ना. हांव जें कितें कोत तें म्हाका दिसता अशें कॉमेडीसूच गेल्लो हांव. आतां
आतां कोटे अशें हांव म्हज्यान कितें कॉमेडी भायर म्हज्यान कितें करूंक जाता अशें सिरियस या आनी कसलो दुसऱ्या कसलो role. कोता अशें करून खेळ तियात्रांत तूं पयलो भितर सरला हय खेळ तियात्र पयलीं भितर चल्ला कोणाच्या मिनी मारियो सर मिनी मारियोच्या तेजे हितून भितर चल्ला तेका हांव 9 वर्सां 10 वर्सां नाचलो हांव तेन्ना तूं केदो आसलो तेदोन हांव स्कूल कॉलेजीक वयतालो इतले ल्हान आसतना 2010 लेवला कितें 10 तेन्ना अशें सो हांव म्हाका उमेद आहली तेंगे मिनी मारियो सरालो तियात्र आमगे जाल्लो तेगे तो भुरग्यांक तियात्र हाडलो आनी तेणें एक एनावंस केल्लो तुमगे भुरग्यांक कितें टॅलंट आहा तो भायर काडे तांकां हाडून दोनाकाय म्हूण कित्याक ती उतरी म्हजी काना अशें पळोवनी सो हांव कोत्तालो गांवांत कोत्ता हांव गेलो कितें बारीक बारीक कोत्तालो सो मागीर तेगे उतर हांव तेन्ना वचून मेळ्ळो सर वचून मेळ्ळो सर म्हाका बी उमेद आहा हांव कोत्ता तूं मातशें त्याच दिसाक मेवलो ते ताका दिसाकूच तेगे तियात्र काबार जालो आनी सांगलें तेन्ना तेगे भुरगो ब्लड बीन धाकटो आहलो सो तेन्ना मागीर हांव धाकटो आहलो तेन्ना म्हळ्यार अशें करून हांवें सांगलें ओके यो फाल म्हळ्यार एक 2-3 दिसां मातशें यो म्हणपा लागलो कोलवा यो म्हणपा लागलो आनी हांव गेलो ना कितें जालें तें कोणा हेजें वळखीन म्हाका तेणें कॉल केलें ताका सांगलें ताका एक भुरगो आहा मागीर ताका सांगलें हांव म्हूण तो ताका दिसा तुका मेळ्ळो तो ओके आनी मागीर तेणें म्हागे मातशें टेस्ट घेवन चोयलें एक्टींग करूंक लायलें एक्टींग करपा लायलें म्हाका तेन्ना कॉमेडी धाकटी 2 एंट्री आहलो म्हाका 2 एंट्री आहल्यो ब्लॅडवीन आनी कोण आहलो ते दोग जाण आहले कॉमेडियन तेंचे बराबर पिशे राव म्हणपा म्हाका आनी म्हाका सांगलें अशें कर म्हूण आनी हांवें केलें एक 60-70% म्हगे जालें अशें ओके डन मागीर जेन्ना हेळशेड जालें हेळशेड जाता तेन्ना मागीर खबर ना म्हाका कितें जालें तें लोकां वजेर मुगे तें आहलो तें सगळें अशें करून भायर सरलें म्हळ्यार कॉमेडी आनी भर जाली मुगेली आनी तातूंत सावन ओके मागीर नेक्स्ट इयर म्हाका मागीर तो अशें करून मेन कॅरेक्टर दिवपाक म्हाका कॉमेडी सगळें पयलें थोडें दिलेलें, मागीर मागीर extra आख्यान दिलें दी. तेणें म्हाका वय आख्खो तूं सांबाळ म्हण कॉमेडी मागीर तेणें मातशें ट्रस्ट दवरलो हो सांबाळटलो म्हूण तर आनी हय थंयसान तुवें कॉमेडी सुरवात केली सुरवात केली हय सो स्टार्टींग करतानाच तुवें कॉमेडी सुरवात केलेली खेळ तियात्रांत हय सो त्या खेळ तियात्रा उपरांत ताच्याच खेळ तियात्रांत आसलो हय तूं तेका आहलो तेका कितें हांव थिंगा काम करतालो मागीर कोलवा काम करतालो सो बऱ्याक पडटालें म्हाका बरें practicing. पडटालें ते प्रॅक्टीसेक ते हांव मुगे चड पयस ना आहलें मातशें 2-3 मिनटां आहलो तें म्हाका कोता येता तें म्हाका सो हांव थिंगा आहलो सो एन्जॉय जालो आसतलो आनी खूब भरपूर शिकलां म्हाका कांय कॉमेडी म्हाका दिसता हांव कोताच पूण हांव थिंग कोता तें कॉमेडी अशें दिसना आहलें तें कॉमेडी हांव शिकलो तेंचे वयचेर तेंकूच चोय तेंकां ऑब्जर्व करून तेगे चेड्याक या दुसरे कोण कॉमेडियन कोण सिंगर आहलो तें या मिनी मारियो सर तेगे तो दाखयता अशें करून हांवें तें चोयन मातशें हें जालो मागीर मुगे थोडे गायन तें मागीर म्हाका कळ्ळें ओके अशें करून कोता हूंय पंच जाय हूंय कितें करपा जाय हूंय चोकला वचूं जाय हूंय वर वचूं जाय कितें कॉमेडी मातशें म्हाका अशें लायनी येवपा लागलो सो जायतो आतां थंय गेलो तियात्रा भायर तूं कामाक वेता तियात्रा भायर वय बोटीर आसा हांव ओके सो बोटीचेर वय फस्ट टायम जालो म्हागे फस्ट टायम गेलो हांव ओके 6 months 9 months 7 months 8 months 8 monthsan आयला सो एक्सपिरियन्स कसो आसलो सिन्स पयले फावट गेला तूं पयले पाट गेलो म्हणजे वय पयलीं म्हळ्यार हांव फक्त चोयलें अशें बोट पयलीं बोट मुगे विश आहलें पयलीं हांव वयतलो म्हूण मातशें कोन्न आहलें मागीर जालें मुगेलें जालें गेलो एक्सपिरियन्स चोयलें सांडलो बोटीर हूंय बोट कितें ती व्हडली आवय हांव एक वचपा मुगे कॅबिना वचपा जाग्यार आनी कोणा दुसरे जाग्यार पावतालो म्हळ्यार म्हाका तें कोणा आहलें उंचान कितें बोट आहलो कितें ती सांडून पळोवन एक म्हाका बरें दीस लागले तें सोजमावपाक कितें म्हणटा थिंगा कितें हें तेशें अशें गेलें हूंय पावताय तशें गेलें हूंय पावताय बरें जालें तें म्हाका बरें जालें हांगा तूं गोंयांत जायते कॉमेडी करता हय बोटीचेर तुजे वांगडी जे आसा तांच्या सांगाता कॉमेडी करून हांसयता तूं तांकां हांसयता म्हणजे जेन्ना हांव अशें करून बसताय न्हू हांव तांकां आमी फकाणां करताय म्हणजे हांव हांसताय मागीर तेवूय 2 जोक सांगताय सो आमचे मतें जाता सो जायती फकाणां चलतात हय बोटीर हांवें स्टार्ट केल्लें मुगे रिल्स स्टार्ट केली कंटिन्यू दवरलो हांवें तेन्ना हांगाय सुरवात आसा हांगा, हय. रिल्सांची थंयसरूय बी स्टार्ट हय बिसायड्स एक्टींग हय. कांतारांय तूं म्हणटा मोठा कांत म्हणटा कातार मोठा हय एक 4 लायन्यो म्हणून दाखयशी ओके हांवें न्हू म्हगे जिविता वयल्यान एक कातार केल्लें जेन्ना हांव यूट्यूब ओपन केलें तेन्ना पॅन्डेमीक टायमार म्हगे वयल्यान सो हांव तेजे वयल्यान वेलंकनी सायबीण वयल्यान सॉंग तें सो हांव तेजें कोरस म्हूण दाखयता तुका बरें ओके हांव वॉल्टर रिबेलो
सांगोक म्हाका दिसता व्हडपण वेलंकनी सायबिणीचें कितलें व्हरतें देवस्पण वेलंकीन सायबीण नासतना तूं खंयचो आनी कोण जिवितान मोज्या घडलेलें कळयता उक्तें करून मन घडलेलें मोज्या जिवितान सांगता उक्तें करून मन. आतां तुवें हो कोरस म्हटला 4 लायन्यो. हय आमकां एक क्वेश्चन मार्क असो घातला तुवें. हय कितें जालां काय आतां जाणा जावंक जाय न्हू ह्या तें खातीर जाण तुजें जावपा जाल्यार मुगे युट्यूबार वचपाचें आनी वॉल्टर बेलो वायन्स आहा त्या चॅनलार तुमी चोवपाचें मुगे जायती सॉंगां विडियोज आहाय सो थिंग वचून तुमी चोवपाचें. ओके सो तुज्या युट्यूबाची पब्लिसिटी केली तुवें. ओके जरूर पळयतलें. जाणा जावंकूय जाय आमकां तुज्या जिवितान कितें घडलां आनी कितें तें ह्या सॉंगान तूं म्हणटा तुजे वयर तुवें बरयलां. सो हांवें बरयलां तें मिन्स तुजे वयर हय, तुवें तें म्हजे वयल्यान सॉंगान तें. सगळें बरयलेलें हय. आसा. सो ऑफकोर्स पळोवंक पडटलें तें. तूं कॉमेडियन जालो जायतेंचें एक्टींग कोत्ता कॉमेडी. तुका कोणाच्या ऑपोजीट एक्टींग करूंक चड लायक जाता असो कोणूय आसा ताचे सांगाताक? तेश कोन्न म्हाका कोण ना म्हाका कोणा बरेकूच म्हाका न्यू कमर्स जावं या सिनियर जावं हांव सगळे बरें कम्फर्टेबल आसता अशें करून म्हाका नाचो मेळ्ळ्या पुरो अशें करून एक्टींग करपाक हांव उमेद ओके असो कोणूय ना ना ताचे तेश कोन्न म्हाका अशें कोन्न ना पयलीं म्हाका जेन्ना हांव हेतून भितर सरची पळय तियात्रां म्हाका दिसतालें आमचो सेल्वी ते बाब तेंचे बाराबर जॉन डिसो तेंचे म्हाका दिसतालें अशें करून भुरगीं त्या टायमार हांव भितर सोना तेन्ना दिसता हांव जातो काय तशें करून म्हळ्यार फक्त हांव गांवांक कोत्ता तेन्ना फक्त कॉमेडियन गांवांक कोत्तालो पूण तियात्रां हांव हेळां बी भितर सरना तेदो ना. मागीर दिसोन येयलें अशें ओके ओके हांव पयलीं म्हाका जाय तेंचे बरें येवपा जाल्यार म्हाका जाय तें शिकोवंक जाय अशें म्हळ्यार हांव सदां म्हणटा म्हाका जाता अशें करून कॉमेडी म्हळ्यार इजी आसनालो ती बरें डिफिकल्ट लागतालें. मागीर मागीर म्हाका कळोन येयलें अशें ना जितलो तूं शिकता तितलें तुगे आनी इम्प्रूव जाता म्हणसर म्हाका दिसतालें कोण जाता हांव तो न्यू कमर्स जालो न्हू हांव मातशें 4-5 वर्सां नाचलो आनी तो आतां येयला तेंका कोपसून हांव शिकोवन घेता ओके तो अशें कोता सो हांव तें घेता हांव तेंगे हें कोण कोणूय तो जावं कोणूय जावं तुवें तो. तुजें 100% मुगे दिलें दितालें, हय. जाल्यार पुरो. हय जालें. तुका खंयचो कॅरेक्टर असो लायक जाता एक्टींग करूंक? कॉमेडी शिवारू खंयचोय आयदर कॉमेडी रोल? कॉमेडी म्हाका कॉमेडी बी लायक आहा पूण म्हाका आनी हें पासून दुसरे कॅरेक्टर पासून म्हणजे म्हाका खबर नासलें करपाक म्हाका खबर म्हणजे सिरियस रोल करूंक जातालो म्हणजे आनी रावडी टायपूय करूंक जाता अशें म्हूण म्हाका खबर नासलें. हें पासून मिनीन मारियो सरानू म्हाका हें कळ्ळां तेणें म्हाका एक हेळांकूच सिरियस रोल दिलो म्हाका विलन अशें करून आनी हांवें सांगलें सर मुको ना जातो ट्राय कर आनी जेन्ना केलो तेन्ना सगळे शॉक जाले आनी तेन्ना म्हाका कळयलें हांव मुको हो सिरियस आतां म्हण मागीर हांवें ट्राय केली. मागीर आमचो एडी बाब तेगेले हेळां हांवें सिरियस रोल केल्लो विलन केल्लो अशें करून केलो हांवें सो ओके आहलो थिंगा म्हणटच अशें म्हणूंक जाता मिनी मारियोचो जायतो हात आसा जायतो हात तुका मुखार मुखार भरपूर हांव अशें करून आहलो मुगे असो टायम येयल्लो जेन्ना एक हेळां कोणा आहलो हांव म्हाका फास्ट हेळ म्हळ्यार म्हाका आज काडलो असो मुगे टायम येयलो म्हाका त्या टायमार म्हाका आपयन केलो म्हळ्यार ओके ताका फाल तेगे हेळ रिलीज जावपा आहलो मिनीन मार आयलो आनी तें म्हाका एक ताका भुरगो नाका आहलो सो ताणें बिश्टें म्हाका गायलो असो ताका उमेद येशी म्हणून म्हाका उमेद येशी सो तो उपकार केन्ना विसरपाक थिंगसान मी हांव मुगे ती जर्नी स्टार्ट जाली आनी म्हाका कळोन येयलें कॉमेडी म्हळ्यार अशें करून अशें जायतें हांव हें जालो मुखार जालो. ओके जायते डायरेक्टर आसात आतां प्रोफेशनल जायते डायरेक्टर तुवें जायते डायरेक्टरांक एक्टिंगूय केलां असो कोणूय डायरेक्टर आसा जाका एक्टिंग करपाची तुजी वीश अशी आसा? आमकां सगळ्यांक वीश आसता कोणाक नजा कोणाक एक्टिंग करपाची. मुगे अशें कोणूय डायरेक्टर जावं म्हाका कोणा सगळें बरें काम करूं जाय म्हाका अशें तशें करून हें ना पूण एक आसता पूण म्हाका सगळें बरें अशें सगळें म्हाका एक एक्सपिरियन्स जाय तुका सगळें एक्सपिरियन्स तुजे बरें एक्सपिरियन्स केलें आनी कोणा बरें एक्सपिरियन्स केलें हांवें बरें म्हाका इल्लें शिकोवं मेळटा अशें करून थोडें तेचें हांव घेता तें हांव अशें करून घेता सो अशें जाता मुगे चिंतप अशें. इतले बरे जोक्स तूं करता रिल्स करता जायते आमचे सगळे एक जोक करून दाखयशी. जोक ओके हांवें एक रील केल्लें
हांवें आनी एडीन बाबान दोगांनी तुमी चोयला आसा तो रोडटा रोडटा हांव येता तुजे बरें अरे एडी बाब कितें जालें काय म्हणटा हांव दिसता तेका अरे एडी बाब कितें जालें कित्याक रोडटा तो म्हाका म्हणटा अरे मुगे गर्लफ्रेंडान म्हाका सोड मरे मागीर हांव म्हणटा गर्लफ्रेंडान सोडें जाल्यार म्हाका सांगपा न्हू हांव तुका व्हरों येता आसलो अशें म्हणटा मागीर तो मागीर बरो जालो लोकांनी मातशें हें केल्लो आवडलो मातशें कमेंट बरें दिले मातशे व्यूज बरे जाल्ले आनी सगल्यांनी ओके ओके मागीर मुखार चलो अशें करून लोकांनी हें केलें म्हणटा मागीर बरें स्वता आनी करपा मागीर जायत्यो लोकांक सपोर्ट मेळ्ळो म्हाका ओके त्या जोकान हय ताचे गर्लफ्रेंड ताका सोडटा आनी तूं ताका सपोर्ट करता चल यो घरा म्हूण सांगोंक गर्लफ्रेंड आसा ना ना गर्लफ्रेंड ना ओके नाजाल्यार एडीक सांगूंक पडटलें कितें आसा जाल्यार चल यो घरा म्हूण सांग म्हणून तुका खंयच्या डायरेक्टराक तुवें एक्टींग केलां सोफा प्रोफेशनल स्टेज पयलो तो मिनी मिनी सर मारियस आनी सेल्विंदर शिवोले केलें ताका नाचलां जोसन एफन्सो ताका नाचलां आनी एडी बाबाकूच नाचलां तेगे तियात्र वचून केलें आमगे वाडे अशें करून केलें आनी दोग तीग जाण डायरेक्टर आहाय तेंगे म्हाका नांव तेंगे 2-3 शो केले आनी रोसवन सराले हांवें केले फाटीं 5 शो केलो हांवें चोय म्हणजे विसरोंक जायना सो चड इतलें नाचलां ओके तुजें सगळें कितें एक फनी इन्सिडंट बा अशें घडलां तियात्र माचेर वा तियात्र फिल्डान जेन्ना तुवें हो एक जाल्लो हांव आनी एक कोण कॉमेडियन आहलो ते हांवें ते मुगे पेंट देंवपा आहलोलें ते हांवें गायिल्लें पोंदा गायिल्लें पण चुकोन तें मातशें आनी एक देंवलें आनी मातशें हें जालो मागीर लाफ्टर चड जालो पण म्हाका मागीर हें जालें पेंट 2 शॉर्ट्स घायलो हांवें म्हळ्यार काय तुमगे दोनीय देंवले एक बराबर आनी बरो जालें मुगे तें मातशें लांब आहलो म्हण तें सो थिंग मातशें हें जालें म्हाका मागीर बरो जालो तो म्हळ्यार आनी मागीर तेसो तें करूंक लागलो असो ओके तुवें रिप्लेसमेंट बा जायते केल्यात आसतले रिप्लेसमेंट केलें जायते केलें कसो प्रिपेर करता तूं प्रिपेर करता म्हळ्यार रिप्लेसमेंट करप इतलें सोंपें आसना रिप्लेसमेंट म्हळ्यार म्हाका कोण डायरेक्टर म्हाका सांगलें बाबा आपण करपा म्हूण ओके तो म्हाका आपयता एक दीस आपण कोण तियात्र चोवपाक म्हाका आपयता हांव ना जाल्यार म्हाका नाल्यार व्हिडिओ क्लिप धाडटाय सो तें हांव तेका ऑब्जर्व करता कोण कोत्ता तेका आनी हांव घराको येता आनी हांव जावन आरशा मुखार जावन हांव तें ट्राय करता सो मुगे एड आनी कोत्ता तितून कितें घालपा जाय कितें करपा जाय ओके हेजे आनी मुखार बरें जाता अशें म्हज्यान जाता अशें सो तें हांव तितून मातशें मसालो घालन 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 मातशें हें करता आनी प्रिपेर जाता तूं एडीच्या खेळांत आसता हय एक्टींग करतना सगळीं एकामेकाच्या आदार बरी करतात वोय बोर कोत्ताय तशें करून सगळीं बोर कोत्ताय एक पाट नाचून तेका खेळा आनी तियात्र एक पाट केला आमी गांवांत गेले ना सो आमगे बरो आसता अशें करून आमी एक आसता जेन्ना आमी रिहर्सल कोत्ताय तेन्ना एकमेका अशें सांगताय माग जायते शिकता हांव दुसऱ्या बरें अशें करून दुसरी कोण सिरियस उरता आनी कोण चोयता अशें करून ओके सगळीं एकमेका सांगताय ओके तुगे रॉंग जाता कित्याक आमी रागा जायना कोण म्हाका कोण सांगता हांव कॉमेडी बोर करना बाबा तुगे कॉमेडी मातशें बरी जावपा जाय मातशें हें जावपा जाय सो इम्प्रूव जावपा जाय सो हांव ओके हांव तें केन्ना अशें करून चिंतना ओके म्हाका तितलें शिकोवंक मेळटा आनी हांव तेवूय सांगता तुगे रोल बरो जायना म्हळ्यार अशें करून सिरियस कोण कितें कोता हितून आनी बरें जातलें सो मातशें आनी हें कर बरें कर सो आमी तेशें करून उलोवप जाता आनी आमगे तें मागीर हें जाता आमगेलें मुखार कॉमेडी करप इजी अशें दिसता तुका म्हाका दिसता कॉमेडी करप इजी न्हू बरें डिफिकल्ट कित्याक दुसरें हांसोवपा म्हळ्यार बरें मुश्कील तें दिसता आमी हिंगा दुसरें हांसयता तें आमकां दिसता इजी अशें दुसऱ्यां चोयता तेका पूण बरें डिफिकल्ट तुज्यान दुसऱ्यां रडोवपाक कांय न्हू तुज्यान 2 बोट घालून पासून रडोवपाक जाता पूण हांसोवपाक म्हाका दिसता अशें सो बरें मुश्कील जाता हें जाता आनी हय ट्राय जायती ट्राय कोत्ता अशें करून आमी घराको पासून हांव केन्ना उलयता तेन्ना मुगे केन्ना जोक बी ना केन्ना रिल्स बी कोत्ता ती सारकी जायना हांसयना हांव कोत्ता तें या एक टेक घेयलो एक शॉट घेयलो आनी तें बरें दिसना अशें म्हाका हांसयना या कोण मुगे कोण आहा तो सपोर्ट कोण आहा तो एकठांय करता तेका बी हांसयना जाल्यार हांव तो पोतून टेक घेता म्हाका 4 पार्ट पासून घेवपा पळय कोता येता पूण हांसूंक जाय मातशें ओके जालां ओके लोक हांसतलो सो अशें म्हगेलें एक बरें अशें करून एक केलें गेलें म्हाका दिसना अशें करून जायना म्हगेलें जायते रिल्स आतां तूं करता हय तातूंत एक धाकटो बाबा आसा
प्लस एक अंकल आसा डॅडी तुजो हय डॅडी हय एक्टींग बरो करता तो आं हांव हय कोत्ता ताका सांगपा पडटा पॉप्स मातशें एशें कोन्न गरो हांव अशी मोटी टेस्ट करता तेन्ना म्हणपा जाय आं तो मागीर ओके कितें केन्ना आतां पयलीं म्हणटा हांव एक पयलीं आं ओके आतां मागीर जाताय मातशें 2-4-5 टेक जाताय आनी मागीर करता मागीर मागीर जाता तशें कोन्न मागीर लोक लायक करताय जितले ताका पयला एक्टींग बरो करता तो पयला ताका हय पॉप्स तुगे फ्रेंड वयता हय रे ओ थंय बड़ा हरामी हो बेटा खेड्या तू कोण सोदपा आयलाय खंय रे येतोय आनी बाबा आसा तो एडीचो दिसता तो एडी हय एडीचो हय बरें वेता तुमचें हय कोताय हय बरें जाता जोक्स पयल्यात हांवें कॉम्बिनेशन बरें जाता तुमचें कोण एडीचो बाबा आनी हय तो तुमचें. केल्लो हय बरो जाल्लो लोकांनी बरो मानून घेयलो तो आमगेलो मातशें हें कोरें मागीर लोकांक आनी कोण सांगलें तेगे टिचरीन सांगलें आनी एक कोर म्हूण वॉल्डरा बराबर सो अशें कोन्न बरें दिसता कोण तूं कितें कोत्ता तें लोक तुगे मानवता अशें कोन्न लायक कोताय आनी मागीर आमकां बरें दिसता आनी करपा चल आनी करया दिसता मागीर तो बा एन्जॉय जाता आसतलो कित्याक पावसान भिजता तो हय. तुमी म्हणटात पावसान भिजल्यार जोर येतलो आनी तो म्हणटा स्कॉलाक वचोंक मेळचें ना न्हू हय तोय बरो एन्जॉय जाता आसतलो तातूंत बरो उमेद भुरगो सामको हय कितें व्हिडियो करपा या म्हळ्यार रोकडो अशें करून सामको तुका जायतो तुजो रिल्स करूंक हेल्प मेवता आसतलो तुज्या वांगड्याच्या जे वांगडी आसतात तुजे वांगडे आसता न्हू जेन्ना हांवें स्टार्ट केलें तेन्ना हांव फक्त तियात्रान नाचतालो पूण म्हाका तितलो अशें करून वळखना जालो लोक अशें करून हांव फक्त नाचतालो वयतालो मगे तें चिंतप आहलें मगे रोटीन कितें जालो येयलो तियात्रां खेळां जालें आनी मगे कामां अशें सो जेन्ना हांव दुबय गेलो आनी जेन्ना पॅन्डेमीक जालें आनी मगे येवपा टायम जालो हांव 4 म्हयने थिंगा उरलो सो हांव चिंतिल्लें गोंया येवन कोतो कितें काम कोत्तलो कांय ना आनी बेकार आसतलो सो मातशें म्हाका चिंतून रातचें चिंतून येयलें म्हाका चिंतून येयलें म्हाका कितें टॅलंट आहा तो दाखयतो अशें म्हण सो हांव युट्यूबार बी तितलो वचना आहलो आनी मातशें युट्यूबार गेलो चोयलें जाल्यार म्हज्या पयलीं जायते हांव भुरगीं न्यू कमर्स येयलो आहाय म्हळ्यार व्हिडियो घालपाक लागले कित्याक हांव 4 म्हयने पासून हांव तें आमगेल्या हितून आहलो अशें करून कितें तें आमकां तें दवरलो आमकां एक कडेन दवरलो सो आमकां तें सारकें जेवण सारकें मेळना जालें बरें प्रॉब्लम जालो आमकां त्या टायमार आनी सो मागीर हांव मुगे येवपा टायम जालो एक म्हयनो आसतना मागीर चिंतलें अशें कोतो म्हूण आनी येयलो चोयलें हांवें जायते भुरग्यां चोयलें युट्यूबार जायते येयलो हांवें मागीर हांवें चिंतलें हांवूय येतलो आनी स्टार्ट केलें हांवें बरोवपा स्टार्ट केलें कॉमेडी बरोवपाक लागलो एक 10-15 मिनटांच्यो आनी हांवें येवन हांवें स्टार्ट केलें मागीर आनी वयता दोन दिसान मातशें लोक कळपाक लागलो मागीर कात्री स्टार्ट केली म्हणजे वयल्यान जिविता वयल्यान कात्री स्टार्ट केलें मागीर आनी कॉमेडी कात्री स्टार्ट केली जाली आनी रिल्स काडपाक कारण येयलें मुगेलें लोक पॅन्डेमीक काबार जालें आनी लोक फास्ट जावपाक लागलो म्हणजे लोकांक तितलो फास्ट जावपाक जाय चोवपाक तितलो 10-15 टायम ना न्हू रोकडो कितें स्कीप कोताय रिल्स कितें 30 सेकंड आसता चोयलें ओके दुसऱ्यांक शेअर करूंक मेळटा सो हांवें स्टार्ट केलें म्हाका कोणें सांगलें तेशें कोन्न ट्राय कर म्हूण सो हांवें तेशें कोन्न स्टार्ट केलें आनी तातूंत सावन मुगे स्टार्ट जालें आनी म्हाका आदार केलो म्हणटा मुगे मामून मुगे मायन म्हाका जाय तो केलो तेन्ना तो हांवें फर्स्ट टायम मुगे रिल्स स्टार्ट केली जितली तुमगे घरां आनी घरां भायर आहाय ती रिल्स ती सगळीं मुगे मामून शूट केलें वॉल्टर मातसो शिताचो ये शिता दवल गायलो रे ते तुवें केन्ना सांगलें म्हाका शेता दोगलो घाल म्हणून वसिंगाचो कित्याक कोता बसय आवटी हाय ते मुगे घरां हाय कित्या श्रीपण हाय तुज्यान सांग कोणा आलो रे बेसमार मातसो चोय न्ही रे फाटले देर बंद केला ना ते ना बंद केलो ना मागीर तुवें केलें तुवें खंय म्हाका सांगलोलें बंद करून यो म्हणून तुवें फकत चोवन यो म्हणून गे चल यो रे खंय वचपाक गे दोतरा गेर
सारी उम्र मैं जो कर जा बड़े आ रहा तेरे पीछे ये जिंदगी सर्कस हो. ताका अशें सांगता मामा अशें दवरां तेमी सगळी काडा आनी जी आमी भायर केलें तें एडिबाब एक फ्लायल आहा फॅलिस्टन आहा रेन्सन आहा आनी एकटो भुरगो आसलो पयलीं आनी जेन्ना बोटीर आसून पासून दोग जाण भुरगे आहले बेजली आनी वेलिसन एकटो भुरगो आहलो तो तेणी म्हाका जायतो आदार केलो अशें कितें शुटींग काडून यार म्हळ्यार चल या अशें म्हणटाले आनी आमगे जातालें बरें. ओके सो जायतोच आदार आसा. आहा वय यत्यात पाळकार जायतोच मुखार पावलेलो आसात. वय कोणाकूय दिनवासूंक सोदता? दिनवासूं फकत हांव मुगे पयलीं म्हणटा हांव मुगे मामूक तुका लागून हांव न्हू आज हांगा आसूं पावलां कित्या मुगे मामून म्हाका सद्दां केन्ना म्हाका हें केलें ना मुखार सर म्हणटा ताणें म्हाका केन्ना दुसरें म्हणटाले म्हाका जाण पूण हांवें केन्ना आयकलो ना पूण तुका लागून हांव हिंगा जावपा पावलां. आनी तेजे पासत एडी बाब एका लागून मिन मारू सर तुमकां लागून हांव आज हिंगा आसां. ओके जायतेच नवे कलाकार तुका दिसती पडटात तुज्या वांगडाक एक्टींग कोत्तात आनी येवचेय आसात जायतीं. तुजी मॅसेज कितें तांकां? मुगे मॅसेज एकूच समज तुमको टॅलंट आहा तो तुमकां दाखोयाय लजनाकाय कित्या आतां जायती प्लॅटफॉर्म आहा तुमच्यान हूंय दाखोवपा जाता तियात्रांक युट्यूबार फेसबूक इंस्टाग्राम तुमगे कसलो टॅलंट जावं तो तुमी दाखोयाय लजनाकाय. बाब वॉल्टर ही आमचे कार्यावळीन तूं आयलो जायतेंच तुजे वयर तुवें सांगलें आमकां ते पासत चडान चड देव बरें करूं. आनीक एक जी तूं रिल्स करतात आनीकूय खूब रिल्सां कर आनीक आमकां सगल्यांक सदांकाल हांसयत राव. हे कार्यावळींत आयलेल्या पासत तुका चडान चड देव बरें करूं. आनी तुमकां ही आमची कार्यावळ पळयतात जायतोच मोग आमकां तुमी दितात त्या पासत तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं.